पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तो वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थूया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्य मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. कीर्तनान 22:25 वर्ड 4 साम चॅप्टर 25 वर्स 4 सर्वेस्परा तुझे मारोग म्हाका दाखय तुझे वाट्यो म्हाका शिकय. बघाचनो आशीर्वाद असो बेसांव असो दैवी शक्तीन बरलो दीस देव आमकां फावो करो दे. आज बापूची उतार ह्या सकाळच्या वेळार आमी अशें घेवन आसा. सर्वेस्परा तुझे मारोग म्हाका दाखय तुझे वाट्यो म्हाका शिकय. आनी एक दिसा आमी मागूंक जाय देवा तुजो मारोग म्हाका दाखय तुजी वाट म्हाका दाखय. कित्याक संवसारांत जायती वाटो विंगड विंगड रितीर आसा. आमकां कळीत ना आमी खंय फसोन वतात खंय फसते आसात आमकां कळीत ना. म्हज्या मगजनो आमी दृढ रावूंक चिंताव आमी घट रावूंक चिंताव आमी बावरतान थीर रावूंक चिंताव जाल्यार संसार आमकां हालयता. संसार आमकां सकयल घालता आसा. संसार आमकां तेंते सवा वळख करता आसा. त्या खातीर आज आमी मागया सगळे म्हज्या फाटल्यान उसारा. कीर्तनांत 22:25 ओळ 1 तर म्हणया तुका सर्वेस्परा तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता म्हजो आत्मो उबारता तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. खंय तुमी वेळार आसात इयरफोन घालून मागणें आयकता जाल्यार इल्ले उसाणीकान म्हणा. कित्याक एक वर्ड ऑफ गॉड देवाची उतार तुका जिवाळ दवरता. आज अवघडात थावन तुका राखता अवघडात थावन तुका राखता. म्हज्या मगाच्यानो एक सिंपल ल्हानशी टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एका भावाच्या पांयाक गँग्रीन जाल्लें आनी तेजो गाय पेकला मात्र आनी ताका हाय डायबिटीस पोर एका सुवातेर वेता आसतना एक व्हडलो फातर ताका आदाळ्ळो आनी आदाळटा आसतना आवाज आयलो सट्ट करून आवाज येयलो आनी तो इतलो भियालो. कित्याक म्हळ्यार नेक्स्ट विकान ताका पारगांवांत वचूंक जाय. आतांच तो रिकवर जावन 15 दीस जाला मात्र. आनी डॉक्टर जाल्यार बी केअरफुली तुवें सांबाळचें म्हळां. कितलेय दीस हॉस्पिटलांत रावून आतांच रिकवरी करून आयिल्ल्या भावाक म्हज्या मगजनो अशें तो फातर लागलो की ताणें चिंतलें परतून म्हजें बोट डॅमेज जालां आसले चामडे निकळून गेला रगत भायर येयला. कित्याक आवाज सट्ट करून आवाज जालो. ताणें चिंतलें जालें आनी म्हाका पारगांव वचूंक जायना म्हाका हांगाच आनी इंडियांत रावचें. आतांच कितल्या म्हयन्या उपरांत म्हजो पांय बरो जाल्लो आतां परतून आतां सांपडलो. कित्याक कश्टाक म्हणून तो दोळ्यांत दुकां गळटा. कित्याक म्हळ्यार तो पांय पळयना तो ओन्ली दूख इतली दुखते आसा तेजे बोट गी ओन्ली रडते आसा ये जेजू ओन्ली रडते आसा. थोड्या वेळांनी म्हज्या मगजनो कित्याक तुजो पूत ते सांगता आसलो पूत डाडा तूं कित्याक रडटे आसय कित्याक बोमारते आसय जालें म्हजें मूग जालें हांवें हांगाच रावचें. कितें जालें म्हज्या पांयाक फातर लागलो. डाडा तुजो पांय कांयच जावना तुजो पांय सारको आसा. पळयता आसतना इल्लेशें कितें पांयाक लागून म्हज्या मगाचेनो. त्या खातीर आमी केदारी वाचता आपुरबाईचे उतार पळय कीर्तनांत 22:91 साम चॅप्टर 91 वर्स भोव आपुरबायन आमकां म्हणटा की तुजो पांय फातराक आदाळनाशे कित्याक तुज्या सगळ्या वाटा तूं राखच्या आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला
परतून म्हणटा की आमकां तुजो पांय फातराक 91 वर्स 12 कीर्तनात 91 ओळ 12 साम 91 वर्स 12 फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळटाले. कितले टेस्टमनी हांवें आयकला. लास्ट टायम गेल्या त्या वर्सा एक भयण म्हणटाली की ब्रदर आमी पावसाक जमो करून दवरता आनी जेन्ना पालो जमो करून दवरता जेन्ना तो पालो सगळो आरोवन हांव गोठान घालून वेता आसतना आनी तेन्ना 3 वरांचे मागणें जावन सुमार 4:15 तो पालो आरोवन तो व्हडले रास कांदोले पालो आरोवन सगळे हांव गोठान घालता आसतना गोठान ते पालो सकयल घालता आसतना एक दिवोड सोरोप त्या पाल्यांत तो भायर सर वेते आसलो. सुमार थंय तर हांगा म्हणचे तो पालो आरोवन हाडटा आसतना सोरोपी त्या पाल्या भितर आसलो. जाल्यार देवान म्हाका राखलें. म्हज्या मोगाचेर एक ल्हानशी टेस्टमनी जावं फुरो जाल्यार व्हडल्या अवघडांत देव तुका राखता. कित्याक म्हणल्यार हांवें टेस्टमनी सांगची कित्याक म्हणल्यार आमचो भावार्थ जेजू थंय वाडाची दिसपट्ट्या चालत्या जिवितांत आमी जेजूच्या मोगाचो एवरी डे आमी अनुभव करीचे. उठतना बसतना चलतना भोंवतना जेजू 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 तुजी जिबेर आसूंक जाय जेजू. मोगाचेर उडास दवरा. आमी आज वॉट्सअपार कितलेंय आमी मगर जावन आसता. इंस्टाग्रामार कितलेंय मगर जावन आसता. फेसबुकार कितलेंय मगर जावन आसता. कश्टाक आमच्या आदाराक कोण पावता? कोण पावता? 4 घंटे आमी इंस्टाग्रामात आमी वेस्ट केलो टायम. हे 4 घंटे इंस्टाग्राम वेस्ट केलो इंस्टाग्रामच्या आदारा पावता गे? नेवर पावचे. एकला जेजून जेजू जेजू. ही भयण म्हणटाली म्हाका एका वर्सा फाटल्यान म्हणाले की बरें इतली खोली पालो आरोवन हांव बरें करून गोठान घाले जाम करून गोठान घालता आसतना सोरोप निकळून वयते आसा. तर थंय तांकां म्हणजे 1 मिनटा भितर 1 मिनट म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खोलयेंत त्या पाल्यांत तो सोरोप बरें करून आसलो सुसेगाद. कित्याक ती म्हणटा की देवाचे उतार म्हज्या जिबेर आसले. तेचे 15 दिसा पयले आमच्या गोरवाच्या आंगार जानवराच्या गोरवाच्या आंगार सगळे किरण्ट्यो आसले. बाबरतान गोठान हांवें जानवराचेर मागले गोरवाचेर मागले. ह्या 15 दिसा मिलाग्री पळयला हांवें. तेच मिलाग्री दुसऱ्या फावटी देवान म्हज्या जिवितान केला. म्हज्या मोगाचेर देव विस्वासी. देव हर एक चलतना उठतना बसतना तुजो देव तुज्या सांगात आसा. ते कीर्तन 90 साम 91 वर्स 12 म्हणटा की फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. कोण? देवान आपल्या दुतांक आज्ञा दिला. 3 ते 4 आराधना आयकून ही पळय गोठान वेता आसतना देवान आज्ञा दिली. पळय तो पालो आरयता आसतना ह्या वेळार ते पॉयझन स्नेक पण सोरोप त्या सोबत आसतलो. तूं सर्पान तुज्या जिवितान कांयच करिनाशे. हांव तुका राखून उरता. कित्याक उतार म्हणटा की आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा की देवाचे उतार जणकले आयकूं ह्या वेळा साम चॅप्टर 91 वर्स 7 तुज्या कुशीक 1000 जण मरण पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000 तरी तुजे सरशीन कसलेंच वायट पावचें ना. कसलेंच तुज्या सरशीन वायट पावचें ना. कित्याक तुका राखचो तुका सांबाळचो तुका उजवाडा व्हरचो तुका आदार दिवचो देव तुज्या सांगात आसा. ही भयण म्हणटा 3.5 वर्सां हांव मागणें आयकून आसा. 3.5 वर्सां हांव देवान कितले अवघडात म्हाका राखला. कितले अवघडात हांव म्हज्या मोगाचें न्हू. तशेंच हो भाव म्हणटा की हांव हर एक दिसा देवाची उतार क्लेम करनासलो. म्हज्या पांयाक लागलो फातर देवान सांबाळले. साम 91 वर्स प्रत्येक 11 आनी 12 म्हणटा की तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. बरें लक्षाला न्हय. देव आमच्या जिवितांत करचें जाल्यार आमी ते वर्ड रिसीव करीचे. ते वर्ड क्लेम करीचे. ते वर्ड रिसीव करीचे. ते वर्ड क्लेम करीचे. तेन्ना म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो भावार्थ वाडटा. भावार्थाद्वारे तूं अद्भुतां अजापां बरेपण आशिर्वाद बेसोमा जोडून घेवंक शकताय. जण म्हज्या फाटल्यान म्हणया
Psalm 91 verse 11. तुझ्या सगळ्या वाटाने तुझ्या सगळ्या वाटाने तुका रक्षक तुका रक्षक आपल्या दूतांक त्याने आज्ञा दिला. आपल्या दूतांताने आज्ञा दिली. तुझ्या सगळ्या वाटाने तुझ्या सगळ्या वाटाने तुका रक्षक तुका रक्षक आपल्या दूतांक त्याने आज्ञा दिला. आपल्या दूतांताने आज्ञा दिली. फातरांक तुझो पाय आदळला जावच्याक फातराक तुझो पाय आदळना फातरांक जावच्याक तुझो पाय आदळला जावच्याक फातराक तुझो पाय आदळना जावच्याक आपल्या हाताने ते तुका सांभाळ धरतले. आपल्या हाताने ते तुका सांभाळून धरतले. फातरांक तुझो पाय आदळला जावच्याक फातराक तुझो पाय आदळना जावच्याक फातरांक तुझो पाय आदळला जावच्याक फातराक तुझो पाय आदळना ते जावच्याक तुका सांभाळ धरतले. ते तुका सांभाळून ते धरतले. तुका सांभाळ धरतले. ते तुका सांभाळून धरतले. मग देव आमचो कितलो मोग करता नाही. देवशे म्हणटा की आयचे सा प्रतिकीर्तनात म्हणटा की आमकां तुजो पाय फातरां आदळना जावच्याक देवाचे दूत तुका सांभाळ धरतले. कित्याक देवान आपल्या दूताक आज्ञा दिला तुका राखच्या खातीर तुका सांबाळच्या खातीर. तर त्या देवाक आमी कितले अर्घ दिता, कितले वाकणटा, कितले दिन वाचता, कितले होगळसिता, कितलो वेळ जेजू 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 म्हणटा. आज म्हज्या मोगाचेर बायकार वेते जाल्यार, सायकलार वेते जाल्यार, कारार वेते जाल्यार, पयणारी आसाय जाल्यार जेजू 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 म्हणटे राव. हे 15 मिनटां म्हणटे राव. 15 मिनटां म्हणटे ते अनॉयंटींग तुवें जिवितांत देवन येवं दी. दैवी सकत तुवें जिवितांत देवन येवं दी. दैवी पदवी तुवें जिवितांत येवं दी. एक सही सकत तुका पुश करूं दी. आदारा पावताली ती दैवी सकत. एक घडी म्हज्या मोगाचेर हे आमचे दोळे आमी धांप्या वळा सोमेची काकूत आमी अनुभव करचे तर मागया. मोगाळा बापा तुका आज आमी अर्घा दिता बापा. तुका आमी वाकणटा बापा. तुका आमी दिन वाचता बापा. तू मोगाळ इश्ट आमचो जावन आसाय. तू दयाळ काकूदार तू जावन आसाय. तू तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. तुज्या भुरग्यांक तू राखून उरताय. तुज्या भुरग्यांक तू सांबाळून उरताय. तुज्या भुरग्यांचेर तू काकूत वतय ते आसाय. आज बापा आमी अर्घा दिता आसतना बापा तुवें येदोळ पर्यंत आमच्या जिवितांत कितें पुरो केलाय त्या सर उपकारा खातीर काळज जाता तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिन वाचता. कालची रात आपूर भायर आमकां तुवें दिलाय. मात्र सकाळचो दीस आमकां फावो केलाय बापा. तुवें केल्ल्या उपकारा खातीर अर्घ दिता आसतना ह्या सकाळच्या वेळार तुज्या मोगान तुज्या काकुती तुवें कृपेन म्हाका भरतलोय म्हणून तुका अर्घ दिवन उजवाड आयला, उजवाड आयला. हर एक दिसा जेजू म्हजी आनी जिविताचो उजवाड जावन आसा. आज ह्या घडये म्हजें जिवीत उजवाडयतलो खरो उजवाड आज आमच्या मध्ये आसा. सगळे सांगात म्हणया आवडा. उजवाड आयला, उजवाड आयला, संसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सर्वोंडा जेजू आयला. उजवाड आयला म्हणया आमी. उजवाड आयला, उजवाड आयला, संसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सर्वोंडा जेजू आयला. उजवाड आयला सांगा. उजवाड आयला, उजवाड आयला, संसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सर्वांना जेजू आयला. हालेलुया, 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 हालेलुया. गीत गाऊया आम्ही हालेलुया, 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 हालेलुया. गीत गाऊया आम्ही
उसवाडायला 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 संसाराचो उसवाडायला जेसू आयला जेसू आयला सर्वोत्तम जेसू आयला जेजू आयला जेजू आयला सर्वोत्तम जेजू म्हज्या काळजांत सदांच रावूंक आयला. इकडे एक उतार आम्ही देवाचे ऐकूया. लुका प्रमाणे शुभवार्तान 22:11-35. लूक चॅप्टर 11:35. मगाच्यानो हांव एका व्यक्तीचे जिवीत पळोवन आसा. व्यक्ती सुमार लॉकडावनाक म्हजी वळख जाली. ह्या व्यक्तीक आनी व्यक्तीन केदारणारी मनशां असले. लॉकडावन आमचे मागणे आयकतलो, डिवायन वीक आयकतलो, सगळे मागणे आयकतलो. ताणें म्हणचे की कित्याक म्हळ्यार म्हज्या द्वारे कांयच करूंक जायना. कित्याक म्हण कळीत ना. बरो शिकला, बरो हुद्द्यार आसा, बऱ्या कामार आसा, आतां तो पारगांवांत आसा. म्हज्या मगाचे न्हू इंडियांत आसा आनी एकच म्हणचे म्हज्यान कांयच करूंक जायना. ना ताका भुरगीं नातली, काज 6 वर्सां भुरगीं नातली ताका. आनी ताणें एकच म्हणचे की म्हज्यान ती जायना कांय. ब्रदर भुरगें ना म्हाका, काजार जाल्यार काजार कित्याक जाला म्हण भक्ती आसा. एक तराची मोती हिरार आय 2 फावटी हांवें सुसायड करूंक चिंतलें. हांगा उतार एक म्हणटा पळय, अप्रुपेची उतार. देखून तुजे भितर आसलो उसवाड. फर्स्ट पॉयंट, तुज्या भितर आसलो उसवाड काळोख जायनाशें तुवें सत्राय करीशें. इकडे म्हज्या फाटल्यान वाचचें आंगी. देखून तुजे भितर आसलो उसवाड, देखून तुझे भितर आसलो उसवाड, देखून देखून तुजे भितर आसलो उसवाड तुझे भितर आसलो उसवाड काळोख जायनाशें काळोख जायनाशे काळोख जायनाशें काळोख जायनाशे सत्राय कर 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 निमाणे म्हणटा सत्राय कर. निमाणे कितें म्हणटा सत्राय कर निमाणे कितें म्हणटा सत्राय कर निमाणे कितें म्हणटा सत्राय कर. कोणे सत्राय करीशें? हांवें आनी तुमी. प्रेज लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. उरले पुरा सोडा. निमाणे वर्ड्स जिखोन धरा आनी ह्या उतरा वयर थोडो वेळ आमी आयकुया. देवाची उतरां सत्राय कर सत्राय कर. जोशुआ की देव म्हणटा जोशुआ तुवें थीर रावचें, दृढ रावचें, दृढ रावचें. प्रत्येक जेजू पेद्रूक म्हणटा देवसरान गोव साळणीर घाल, साळल्या बरी तुका साळूक अधिकार मागून घेतला जाल्यार हांव तुजे खातीर मागता. जेजू म्हणटा पेद्रूक म्हज्या मोगाचे न्हू हो संवसार आमकां हर एकडें आमचे भितर उसवाड काळोख जायशें करीशिता काळोख जायशें करीशिता. लास्ट फाटल्या दिसांनी एक रितीर गेल्या वेळार तरणाटो म्हणा लागलो की ब्रदर 7 hours हांव इंस्टाग्रामार आसा. कित्याक म्हण कळीत ना. मोबायल पळयशे क्विकली म्हजो हात थंय वेता. म्हाका इकरा हांव फर्स्ट PUCत आसा. जायना मायंड शिकोवंक जायना. कन्फ्यूज कितें पुरो म्हज्या मायंडार भोंवून आसा. हांव फातकाच्या सांगल्यान आसा. हप्ते 2 फावटी हांव खूब सर्च जाता. कित्याक आमचे कुटुंब म्हजे मम्मी डॅडी आमच्या कुटुंबांत मागणें आसा जाल्यार हांव मागण्यान ना. हांव निसर्ते आसा म्हज्या मोगाचे न्हू उतार म्हणटा पळय आपुर्बे देखून तुजे भितर असो उसवाड फर्स्ट ऑफ ऑल रिसीव करा. जेजू म्हज्या काळजांत आसा. त्या ती सांत पावल म्हणटा न्ही की पयल्या कोरिंथांत 3:16 तूं देवाचें मंदीर. एके फावटी उलयतात हर एकडी आमी जायते फावटी थोड्यांच्या मुखलां बरें उलयता, फाटल्यान इतल्यो खबरो उलयतात ते आमी तो तसो आत्तां उरलेल्या मनशाच्या विशयान फाटल्यान म्हणटा तो गी ताणें अशें केला तो असो ताका सोडले ताच्या मुखला बरें करून उलयता. अनेकल्या मुखार ते गेल्ल्या अनेकल्याच्या फाटल्यान उलोवंक सुरू करता. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हजे भितर खंयचो आत्मा आसा? देवाचो पवित्र आत्मा. सांत पावल म्हणटा देवाचो पवित्र आत्मा तुज्या भितर आसा. हांगा म्हणटा की देखून तुजे भितर असो उसवाड काळोख जायन अशें सत्राय कर. तुजे भितर उसवाड आसा. बेबद्यापणाची सकत नाही, अरिस्कारपण फोसडपणाची सकत नाही, लैंगिक सवयीची पदवी नाही.
म्हज्या मगजच्यान वरान वर संवसाराच्या आत्म्या बराबर सांपडोन पातकाक लोळची पदवी न्हय. म्हज्या मगजच्यान सत्राय करा म्हणटा उतार आमकां आज सत्राय करा. एक पुटी तुजे भितर काळोख रिगलो तो खंय पांय दवरताय ती सगळी सुवात काळोख जाता. पळया कायनाच्या जिविताक काळोख रिगलो. कायनान आबेलाक जिवीशी मारिशेर त्या काळोखान सोडूंक ना. पळया म्हणजे सॅमसना जिवितांत लैंगीकपणाचो काळोख रिगलो. लास्ट म्हज्या मोगाचेर मरता पर्यंत तो काळोख सोडूंक ना. दलिलाच्या मोगाक सापडलो असतो. इतलो पराक्रमी आणि इतलो स्ट्रॉंग व्यक्ती तो जावन आसलो. त्या खातीर आमचे बळ कांयच नाही. देवाची सकत हर एक दिसा मागून घेवंक जाय. देवाची पदवी हर एक दिसा मागून घेवंक जाय. देवाची काकूत आमी हर एक दिसा मागून घेवंक जाय. म्हज्या मोगाचेर ऑनलायन हर एक दिसा आमच्या मागण्या भाग घेवन आसा. आज देवाचे उतार आयकया. देवाचे उतार तो घटाय दिवं दी. देवाचे उतार तुका बळ दिवं दी. इल्लेशे आमी खंय एडिक्ट जावन आसात. जावं फुरो इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हॉट्सअप खंय एक अर्दे वर देवाक दिया. तुझ्या हातून उठ आणि अर्दे वर जावं फुरो 12 घंटे न्हिदताव आमी एक अर्दे वर देवाक दिवंक आज आमी कित्याक जावन आसा. कित्याक आमी अर्दे वर दिवंक जायना. म्हणजे हांव हातून उठला तक्षण पयले हांव देवा अर्घ दिता, मागणी करता. कित्याक म्हळ्यार म्हाका कळीत ना आज रात म्हणचे हांव आसाय म्हणून. इम्पॉर्टंट म्हज्या मोगाचेर आमी देवा लागीं उलयचे. आमच्या भितर असो उजवाड काळोख जावं केदीच दिनाका. केदीच दिनाका. कित्याक देवा तूं वर्ते देणे दिला. कित्याक तुजे भितर असो उजवाड म्हणल्यार जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू ह्या संवसाराचो उजवाड. परतूर म्हणटा जेजू जिविताचो उजवाड. जेजू तूं जिवीत आसा म्हणल्यार जेजू तुज्या भितर आसा. उजवाड म्हणल्यार कॅन्डल न्हय. जेजू तुज्या भितर आसा. तो भितर आसले जेजू भायर लोटून काळोख म्हणल्यार देवसारा भितर घालचो नाकाच नाका आमी. म्हज्या मोगाचेर ती कृपा आज मागून घेवया. आमी आसतात ती कृपा आज मागून घेवया. तो जेजू कृपा दिता, बळ दिता, सगळ्यात लाभयता. दोन्ही हात आमच्या काळजात दवरया आणि म्हज्या फाटल्यान म्हणा सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या तूं जेजू. म्हज्या काळजांत आसाय. तू म्हज्या काळजांत तूं आसाय. म्हज्या जिवितांत आसाय. तू म्हज्या जिवितांत आसाय. उजवाड जावन तूं आयलाय. उजवाड जावन तू आयलाय. उजवाड जावन तूं आयलाय. उजवाड जावन तू आयलाय. येसुम्या जेजू. येसुम्या जेजू. खंयचीच काळोखाची सकत, खंयचीच काळोखाची सकत, खंयचीच काळोखाची पदवी खंयचीच काळोखाची म्हज्या पदवी काळजांत रास करिनाशे. म्हज्या काळजांत रास करिनाशे. म्हज्या काळजांत रास करिनाशे. म्हज्या काळजांत रास म्हज्या करिनाशे. जिवितांत रास करिनाशे. म्हज्या जिवितांत रास तुज्या करिनाशे. मोगान म्हाका भर जेजू. तुज्या मोगान म्हाका भर तुज्या जेजू. दैवीक शक्तीन म्हाका भर जेजू. तुज्या दैवीक शक्तीन म्हाका तुज्या भर पवित्र जेजू. आत्म्यान म्हाका भर जेजू. तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर वायट जेजू. तावन म्हाका निवार जेजू. वायट तावन म्हाका निवार जेजू. वायट तावन म्हाका निवार जेजू. वायट तावन म्हाका निवार जेजू. तुज्या दैवीक आत्म्यान म्हाका भर जेजू. तुज्या दैवीक आत्म्यान म्हाका भर हांव जेजू. तुजो जावन आसा जेजू. हांव तुजो जावन आसा हांव जेजू. तुजो जावन आसा जेजू. हांव तुजो जावन आसा जेजू जेजू. तूं म्हजोसो जावन आसाय. जेजू तू म्हजोसो जावन आसा. जेजू तूं म्हजोसो जावन आसाय. जेजू तू म्हजोसो जावन आसा. हांव केदीच तुजे तोंड मेकळे जावचो ना. हांव केलींच तुजे तावन मेकळे जावचो ना. जेजू हांव तुजो मोग करता. जेजू हांव तुजो मोग करता. वेगळी आमच्या दोळ्या भितर मोगाळा जेजू आज आमी मागता सुम्या संवसारान काळोखाच्या अंधकाराच्या वायट सांगले सांपडल्या बेबत्या पावन लैंगीक पावन सगळ्या अनिष्काळपण सांपडल्या हर एकल्या भुरग्यांची काकूत कर बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान मागता. आयसीयूत आसल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तणेच्या लास्ट स्टेजीर असल्या, वळवळटल्या कश्टातल्या हर एकल्या तुझ्या भुरग्यांची काकूत वतय. तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान बापा निताळ कर. सगळं सांगलं तर सोडे आमच्या कोणा माग म्हणला सगळ्या आशीर्वादांनी बेसावानी कृपेने दैवी शक्तीने भर बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान आज उजवाड जावन तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता म्हज्या काळजांत तुवें घालाय. कितीच काळोखाच्या पदवेत सांपडनाशे आमकां राखून वर म्हणून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच मेच्या 7 तारखेर विशेष आराधन आसतले. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर वेळ जावन आसा सांजेर 7 तावन 9:15 मुशेर 4 तावन 6 वरां साक्रामेंत भायर विनवणे खातीर आमी दवरतले. जण एकली भाव भयणी ह्या विनवणेच्या मागण्यांत आमी जॉयन जावया. तशेंच
7 तावन 9 वरां पर्यंत ह्या आराधनेंत आमी भाग घेवया. विशेष आराधन आसतलें जण एकल्या पिडेस्तां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. मेच्या 17 तारखे तावन मेच्या 20 तारखे मुसर विशेष पेंतेकोस्ताचे रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले ताबोर आश्रम कल्याण हांगासर. कोणायकी 4 दीस सोम्या सांगाता खर्च करूंक आसा वय जाल्यार येया. सोम्या सांगाता 4 दीस आमी खर्च करया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच 22 मे 22 मे विशेष रितीर आसतले पेंतेकोस्ताच्या तयारेक जावन सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल हांगासर. वेळ जावन आसा सांजेर 4 वरां तावन 9 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश आनी पंगड आनी इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान. तशेंच मेच्या 23 तारखेर 23 मे विशेष नायट विजील आसतले सेंट लॉरेन्स बेसिलिका आत्तूर कार्कळा. वेळ जावन आसा राती 9 वरां तावन फांत्यार 24 मॉर्निंग सकाळी 6 वरां पर्यंत. जण एकली भावबिडी ह्या नायट विजिलान भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच मेच्या 26 तारखेर आयताराच्या दिसा विशेष पेंतेकोस्ताचे रॅली आसतले सेंट जोसेफ चर्च मिरा रोड मुंबय हांगासर. वेळ जावन आसा सांजेर 5 वरां तावन. जण एकली भावबिणी बॉम्बेंत आसली भावबिणी येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. फ्लॅविया म्हणली भयण मेलबर्तावन तिच्या जिवितान जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर साक्ष दिता. ती अशें म्हणटा, म्हाका 7-8 दीस जावन स्टूल पास करतना मस्तू ब्लीड जावन आसलें आनी तेन्ना हांव मस्तू भियेल्ली. म्हजे दुवेन डॉक्टराचे अपॉयंटमेंट काण गेल्ले ते दाळा डॉक्टरान म्हाका कोलोनोस्कोपी करीजे म्हणून सांगलें. हांव तेन्ना मस्तू भियेल्ली. जाल्यार टेस्ट केल्ल्या टायमांत रिपोर्टान कळ्ळें की म्हज्या रॅक्टांत धाकटें पोलीप आसलें म्हणून. आतां हांव मस्तू गूण आसा. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्घां दिता. म्हजें दुसरें साक जावन आसा. म्हज्या काजिनाक आयर्लंडाक वचूंक विजा मेळच्या खातीर हांवें मागल्लें. आतां तिका विजा फावो जाला. आनी तिसरें साक जावन आसा. म्हज्या दुवेच्या प्रेग्नन्सी स्कॅनिंगांत ताज्या बेबीच्या ब्रेनांत एक धाकटें सिस्ट आसा म्हणून डॉक्टरान सांगलें. तेन्ना परतांनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करनासल्या. आतां आजाप म्हणल्यार बरी स्कॅनिंग बरे तरेन जालें आनी ताजें डिलिव्हरी बरे तरेन जालां. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्घां दिता. किर्तन 63 वर्स 4. जीणभर हांव तुका वाखणतलो, तुज्या नांवान म्हजें हात उबारतलो. प्रेज द लॉर्ड. मार्था डायस म्हणली भयण गोवातावन आपल्या जिवितान जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर साक्ष दिता. ती अशें म्हणटा, म्हज्या रायट ब्रेस्टांत एक लंप जावन आसलें. हांव मस्तू भियेल्ली. तेन्ना हांवें डॉक्टरा कडेन अपॉयंटमेंट काण गेल्लें ते दाळा डॉक्टरान सोनोग्राफी करीजे म्हणून म्हाका सांगलें. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांकां दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव दीस आनी रात कळनासतना उसारनासली. देवाच्या कृपेंत म्हज्या रिपोर्टांत नेगेटीव म्हणून आयलें आनी म्हाका डॉक्टरान कांय तुका प्रॉब्लम ना म्हणून सांगलें. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्घां दिता. म्हजें दुसरें साक जावन आसा. हांव एक रेसिडेन्शियल एरियांत रावून आसली. आमच्या वत्वा एक प्रायवेट बंगलो आनी एक फॉरिनरान एनिमल क्लिनीक ओपन केल्लें. आमच्या पंचायताचें परमिशन नासतना ताणें ओपन केल्लें तावन पेटे आनी दुसरे मनशातीक तो भायर सोडटालो आनी ती मस्तू घंटाली. आमकां भायर खेळोंक जायनासलें, भायर चलोवंक जायनासलें. मस्तू आमकां तोंदरे जावन आसलें. राती आनी पुरो भायर वचोंक जाल्यार मस्तू कस जावन आसलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करनासल्या. आजाप म्हणल्यार बरी 1.5 वर्सां मागीर पंचायतान तें क्लिनीक क्लोज केलें. आतां आमी सेकडें कुशेंत हांगा रावून आसा. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्घां दिता.
अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू.